भारी बरें जालें. It's a very good effort and I really appreciate the producers. It's a family entertainment, but of course with a very good message. बरी असली, मस्त बरी आसा. Enjoyed a lot. Superb, superb. Acting superb, comedy, full time comedy. Enjoy, entertainment. बरें. कशी झाली म्हणून सांगा. हां, भारी बरें जालें, भारी बरी जाली काणी. कशी झाली? म्हजें नांव फादर अरविंद आनी हांव केलबेंड फिरगोजेचो विगार. ही मुवी लकी ड्रॉ 777 आमचे फिरगोजीन आमचे जुबली तर्फे ती आमी हांगासर आयच्या दिसा पाकाला हॉलांत 9th of December आमी आयज ही मुवी दाखयली आनी हे मुवीन एकदम बरें काम केलां सगळ्या आर्टिस्टांनी. मुवीची story, the plot very creative आनी हे भाशेन ही मुवी पळोवंक कोंकणी भाशेन मोस्ट संतोश आमकां आमकां भोगलो. आनी हांव चिंतून आसा हे एक्टरांनी केल्ली मेहनत कितलें तांचें क्रिएटीव तांचें जालें आनी कोण परी तांणी हें सगळें मुखार व्हेलें. It's a very good effort and I really appreciate the producers. It's a family entertainment, but of course with a very good message that is relevant to the youth, to young people, especially for the care of the parents. I thank the producers for bringing the movie here, and they have profited a lot from it. God bless everyone. Yeah, as we saw the reality, though it looked like it's a comedy movie, but there was a very serious and apt message that was given to this, especially the youth of this age. So I congratulate the actors, the producers, the one who have written the script. Thank you and wish you all the best. Thank you. कशी आली सांगता ती मूवी? हें एक ल्हानशें ल्हानशें कॉन्सेप्ट जावन आसा. एक लकी ड्रॉ 77 म्हणलें एक लकी कुपनाचे वयर आनी एक बरी मुवी रेडी केल्या. बारी बरी आसली आनी आनी तो मस्त कॉमेडी आसली आनी मेन करून आनी तो एक आमकां आतां मुखल्या युवा पिळगेक एक बरें लिसांव आनी तो आमकां मेळ्ळा. कितें म्हळ्यार उतर प्रायर आपल्या आवय बापायक एक आश्रमान घालून वचो, आमी बरें करून पळयचे घरात म्हणलें एक एक बरो ध्येय आनी आमकां ह्या मुवीर रायनान दिला. Thanks. आनी एक ही मुवी पळोवची बरी आसली. We enjoyed. Thanks a lot. Thank you. बरें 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 आसा. कशी झाली म्हणून सांगता ती? ओके बरें. मूवी कशी आली सांगता ती? बरी जाली बरी. आंटी, मूवी कशी आली सांगता ती? बरी बरी आसा. मूवी कशी आली सांगता ती? हां, मूवी बरी आसा. हांव वचून पोटान दुख जाली. बारी बेस्ट लागता म्हाका. मूवी कशी आली सांगता ती? हा? मूवी कशी आली? बरी असली, मस्त बरी आसा. Enjoyed a lot. बारी बरें गेलो आमचें गेल्लो आनी मुखार बरें गेलो. Super. बरें जालें. कशें जालें सांगता ती? Super, super. Acting super, comedy, full time comedy, enjoy, entertainment movie. Super. ह्या मुवीन विशेष मेसेज कळ्ळें म्हणल्यार आमी आमचे एल्डरली पेरंट्स आसा पळय तांकां कशें जतन कर म्हणजे तांचे तशें इम्पॉर्टंट रोल तांकां प्ले जावन दोन पटी ते शो जाता आमकां तशें आमकां कळ्ळें आतां वा आमचे एल्डरली पेरंट्स तांकां जतन करणी तांकांय दूख भोगता आश्रमांत आसतना ते पुरें की ह्या मुवींत शो करून दाखयला. सगळ्यांचे कॅरेक्टर बरें जाला. एक बरी मॅसेज आमच्या क्रिस्तांव लोकांक म्हळ्यार एक आमच्या वडिलांक कशें पळयचें. Best, very good, very good. It was super fun movie. All the best. Congratulations. बरें बरें जालें म्हाका कितें. वाटे वचून 83 बरें बरें दोन दोन मेळ्ळे रे. बरें. स्पीकर मूवी कशी.